बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रांचो धनी मळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा. उन्नती ताचे सिंहासन पुनू सकला सरगार आनी पृथ्वेर नदर घालता. आमचो देव उन्नती आसा तरी आमचेर तो नदर घालता. बोपय सक्रामेंतांत सोमी आमचे नदर घालच्याक आमचे मदें हजर जाता. ताका आमी भोव मोगान स्वागत करून घावया. गीत कन्नडा गीत आमच्या कन्नडा बुकातावनू गीत संको F13 पान संको 101 ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ. ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ
ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 hallelujah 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 सर होगळाप मान स्तुती फावो जाल्ल्या आमच्या देवाक ताच्या पवित्र सन्निधानांत रावून आराधन करूंक ताची स्तुती गावंक ताची महिमा वाखाणूंक केदो वर्तो संतोष आमकां किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 40 ह्या किर्तनांत 4 वळींतावन जो मनीस सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता गर्विस्त मनशांच्या पक्षाक मेळना फटकिऱ्या देवा फाटल्यान वेतेलांचो सांगात करिना तो खरेंच सुभागी आमी खरेंच सुभागी जावन आसाव कित्याक आमच्या सर्वेस्परात थंय विश्वास दवरून आमी ताचे समोर आयल्या मुंदर सुद्दां म्हणटा अगणित तुवें केली सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजी विस्मिता आनी आमचे पासो तूं तुज्यो येवजण्यो तुजे सारको दुसरो कोणूच ना तुजी कृत्यां हांव परगडतलो आनी वर्णितलो मेजूंक जायना तितली ती आसात आमच्या देवाचे कृत्या आमच्या जिवितांत ताणें केल्ली ती विस्मिता अगणित जावन आसा ती आमी मेजूंक साध्य ना म्हणटा किर्तनकार तितली वर्ती अद्भुतां आमच्या जिवितांत ताणें केल्लेली आसात आनी बापूय सक्रामेंता समोर आमी येता आसतना ताची ती अगणित कृत्यां आमी उडास करून ताका अर्गां होगळाप दिवंक आमी फुडें सरता आमच्या देवाक आमी वाखणटाव ताची महिमा आमी गाताव कित्याक जो कोण ताचेर विश्वास दवरता तो केदींच लजेक पडचो ना म्हणटा पवित्र पुस्तक रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वय केदींच आमी लजेक पडना जर आमच्या सर्वेस्परा देवा थंय आमचो विश्वास आमी थीर करून जियेता आज ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमच्या देवा थंय आमचो विश्वास थीर करून जिवच्याक आमी प्रत्येक जावन कृपा मागया सबारपुटी आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ अस्कस जाता विविध परिस्थितीक वायटाक आमी वळोवंक जाता आसतना सोम्या ते आमचो विश्वास उणो जाता पूण आमचो देवूच आमकां बळवंत करता आमच्या विश्वासान आमी थंय रावच्याक तोच आमकां कृपा दिता हें आज वळखून घेवया आनी सोम्याक आमी सांगया सोम्या आमचो भावार्थ सडय म्हणून
आमची जवाब सोम्या आमचो भावार्थ सडय. सोम्या आमचो भावार्थ सडय. दिसपडते तुका लालेवंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. आमच्या जिवितांत दिसपडते तुझ्या लागीं आमी सरूंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. आमच्यो सर गरजो तुका समर्पण दिवन तुजे लागीं मागोवंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. दिसपडते आमच्या जिवितांत तुजे सरशी धांवून येवंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. तूं म्हाका आयकताय म्हणून समजून घेवन तुजे सरशी येवंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. तूं म्हजो मोग करताय म्हणून जाणा जावन त्या मोगाक लालेवंकू सोम्या तूं म्हजो भावार्थ सडय. कोणीय सांडल्यारी तूं म्हाका केदें सांडिनाय म्हणून समजोवंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. तूं आमचो दैवीक वैज म्हणून तुका पातयेवंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. तूं आमचो खरो इश्ट जावन आसाय म्हूण तुका वळखोवंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. तुजे लागीं मागिल्ले हर एक तूं आमकां फावो करताय. मात्र न्ही आमी मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्त्या मापान तुजी देणी तूं आमकां दिताय म्हूण वळखून घेवंकू सोम्या आमचो भावार्थ सडय. एक रिपोर मौनपणे आमच्या काळजांत थावन सोम्या लागीं आमी मागया. शिसांनी मागले जेजू लागीं सोम्या आमचो भावार्थ सडय म्हणून. आतांच जावं दी आमचें मागणें. सोम्याक आमी सांगया तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास मैं आता हूँ. हर पल हर क्षण मैं तेरी स्तुति गाता रहूं. मैं तेरे पास आता हूँ म्हणून सोम्याक आमी सांगया. हें गीत गावन आमच्या गायनाच्या बुकांत थावन गीत संको A20 5 संको 34 पेज 34 hymn number A29. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास सोम्या आता हूँ तुझे सरशी येता सोम्या. यीशु, सोम्या जेसू तेरे पास तुझे सरशी येता. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे.
कृपा तेरी महिमा गाती रहे यीशुआ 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 मगाच्या भावनो भयणीनो C.S. लवीस एक आध्यात्मिक बरे येणारे सभा संगती आमच्या भावार्थी जिणे विशांत ताणें सांगलेले आसात. मियर क्रिश्चानिटी म्हणल्या त्या बुकांत तो अशें बरयता. तो म्हणटा आय बिलीव इन जीसस एज आय बिलीव दॅट सन इज रिजन. Not only because I see it, but because by it I see everything else. जशे सुर्याक पळोवन हांव उजवाड वळखून घेता, सुर्याक पळोवन दीस उदेला म्हूण हांव समजता, तशें म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजू थंय जावन आसा म्हणटा तो. कित्याक हांव जेजूक पळोवंक शकता मात्र न्ही, जशें सुर्याक हांव उजवाडान पळयल्ल्या बरी पळोवंक शकता मात्र न्ही, ताचे मुखांतर हर एक संगती म्हज्या जिवितांत हांव पळोवंक शकता. सूर्य आशिल्ल्या वरवीं हेराक सकटाक उजवाड आसा, तशेंच म्हज्या जिवितांत जेजू वरवीं म्हाका खरो उजवाड आसा. भावार्थाचो उजवाड म्हळ्यार कितें जावन आसा म्हणून तो आमकां समजयता ह्या उतरा मुखांतर. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांव सोम्या जेजूचेर आमचो भावार्थ थीर करून जियोंक आशेता. पूण सबारपोटी आमच्या जिवितांत विविध तरांचे वारे वादळ येता आसतना, विविध तरांच्या वायटाक आमी सपोरता आसतना, विशेष कश्ट दोगदा आमी भोगता आसतना आमकां एका तराचो दुबाव सोम्याचेर येता. न्ही जावन तो म्हजे सांगात आसा गी, न्ही जावन ताचो हात म्हाका सोलोवन व्हरता गी, सोमी न्ही जावन म्हजे मागणें आयकता गी, असली सवालां आमच्या मोतीन उदेतात आनी आमच्या भावार्थान आमच्या भरवशान आमी अस्कर जाता. पूण देवाचें उतर मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां स्वस्थ कळीत करता की ताचेर विश्वास दवरतलो केदेंच लजेक पडचो ना. आमी केदेंच लजेक पडना. जर आमच्या देवातय आमच्या सोम्यातय आमचो विश्वास आमी थीर करूंक येता. तो ताच्या जैतेवोन हातान आमकां उखोवन धरता. एक बरें येणारे एक कवी तो जावन आसा. ताच्या एका कवनान तो म्हणटा, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है. सबारपोटी आमी आमच्या देवा लागीं येवन सांगता, देवा म्हाका व्हडले व्हडले समस्या आसात, म्हाका व्हडले प्रॉब्लेम्स आसात, ह्या समस्या म्हाका पर्याय जाय म्हणून आमी देवा लागीं मागता. तो म्हणटा तशें म्हणनाका. तशें म्हणून तुजो भावार्थ अस्कत भावार्थ देवा मुखार दवरिनाका. पूण तूं भावार्थान जर मागोवंक आशेताय तर अशें माग, देवा
तितलो वरतो कोणूच ना. म्हजे समस्या मुखार तूं वरतो जावन आसा आनी म्हजे समस्या तुजे मुखार कितेंच न्हय. त्या देखून तुका वरत्या देवा हांव वळखून घेता. कित्याक हर एका समस्याक पर्याय दिवंक तूं शकताय. तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना. हे खरे भावार्थाचे उतर जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. असली पात्येनी असलो भावार्थ भरवोसो आमच्या जिवितांत सदांच आसूंक जाय. तवळ खंयच्याच वारे वादळाक आमी भिवचे ना. सोमी आमकां सोलोन व्हरता म्हणलें सत आमी वळखून घेवन जिवंक शकतले हांव. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज तेच कृपा ह्या आराधना वेळार मागया. जशें सिसांनी जेजू लागीं मागलें आमचो भावार्थ सडय म्हणून तेच आमचें आज मागणें जावन आसतना कितें आमचें तें भावार्थाक अस्कत काय आसा उणेपण आसा. आमचो भावार्थ धोंडोळो कारण जावचे संगती जर आमच्या जिवितांत आसात. आमच्या सोम्या जेजूतून आमकां पयस व्हरचे संगती कितें आसात ते हर एक ह्या वेळार ह्या बोपोय सक्रामेता समोर सोम्या समोर आमी दवरया. आमच्या काजत हांव सोम्याक आमी सांगया सोम्या तुजेर हांव पातयेता. म्हज्या जिविताच्या हर एका संदर्भार हांव तुजेर पातयेता. म्हज्या सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेन कश्टान वरांत हर एका संदर्भार सोम्या तुजेर हांव पातयेता. असो म्हजो भावार्थ सदांच घट थीर सांबाळूंक सोम्या म्हाका तुजी कृपा दी म्हणून ह्या वेळी आमी घालतेपणी सोम्या लागीं मागया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत सांगो ई 7:2 ई 30:2 ई 32. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टांची मोडा म्हजेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट मोगासो हर एक घरचें म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. पिडेची मोडा म्हजेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. आमच्या सोम्याचेर आमची पातयेनी तीर करून आमची 34व्या आयच्या दिसाची सोम्या मुखार आमी दवरया. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणी पसत आज आमी अर्गां दिता. तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर्व अद्भुत पसत देवान तांच्या उतल्या सर कृपे देण्या पसत आज देवाक आमी वाखाणटा. आज जल्मा दिवस आचरण करता आनी त्या संदर्भात देवाक अर्गां दिवंक आमकां सांगलेलें आसा. मार्सेलीन साल्डाना 63 वर्सां जल्मा दिवस ते संभ्रमता. जल्माचे सुभाशय ताका आमी पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादां आज ताचेर आमी मागता. तशेंच काजराचो वार्षिक दीस आज संभ्रमतात. जॉन्सन शोभा अल्मेडा बांदूर टावन तांच्या कुटुंबा जिवितांत देवान उतरल्या सर कृपे देण्या पसत ते आज अर्गां दिता आसतना तांचे संगी मेळून आमी सोम्याक वाखाणून अर्गां दिता. आनी तांचेर तांच्या कुटुंबा जिविताचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां सदांच आसूं दी म्हणून आमी मागता. हांगासर आमकां सभाजन अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या
वैयक्तीक तशेंच कुटुंबा जिवितांत तांच्या वावऱ्या स्थळार देवान घातल्या सर आशिर्वादा पासत प्रत्येक जावन कल्याण परतावन आज अर्गां दिता. अश्विन डिसोजा केम्मानू थावन अर्गां पडयता. ऑलिव्हर गोन्जाल्वीस अर्गां दिता. भगवंत आंटनीक युफीन तशेंच रिटा डिकॉस्टा अर्गां पडयता. म्हणल्यार सर बरेपणा पासत जेजूच्या पवित्र काळजाक मोरयेमायेक अर्गां पडयता. बरी भलायकी लाभिल्ल्या पासत आनी कुटुंबांत उरल्या सर आशिर्वादा पासत फ्लोरी डिसोजा हांचे सगळे मेळून आमी सोम्याक अर्गां दिवया. आमच्या कुटुंबांत देवान फाटल्या सगळ्या म्हयन्यांत वर्ती आशिर्वादां फाव केल्यात. ह्या वर्साचे जुबलीच्या वर्साचे पयलो म्हयनो आमी संपयला. नवो म्हयनो फेब्रुवारी म्हयनो आमी आरंभ केलो आसता. आदल्या म्हयन्यांत आमकां सर वायटा विघ्नांतावन राखून व्हेल्ल्या पासत सबार बरी फाली आमच्या कुटुंबांनी जाल्लें आसा. त्या म्हयन्यांत त्या सर बेसवा पासत अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या मदीं सबार जण कश्टांत आसात, दुखांत आसात, पिडेशिरेन आसात. तांचो आमी उडास करया, तांच्या पासत मागया. प्रत्येक जण आज आमकां मागूंक सांगलेलें आसा. बऱ्या भलायके पासत वायरन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी तावन तशेंच कॅरल डिसोजा आंजेलोर तावन हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात, दुकान आसात, वायटा संपडलेले आसात, मलगडी आसात, उतर प्रायर आसून एकसुरपणांत जिवन आसात. तांचो आमी उडास करून तांचे पासत मागया. हांगासर प्रायवताचे रितीर चलून आसा. ह्या संदर्भार हांगासर आसा जाल्यार सर प्रायवताचे तेसो पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आमच्या कुटुंबांत जाल्ल्या स्वामी उडास करून तांचे पासत प्रत्येक जावन मागता. विक्टर डिमेल्लो आनी जोकिम सिक्वेरा पुलगतींतल्या आत्म्याचो उडास करून आज मागणे जाता. सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट पिंटो कुटुंबांत जाल्ल्याचो उडास करता. आयवन पिंटो 14 वर्साचो उडास आमी आज कडून मागता. देवादीन माथाय सेरावो निटोडी मागता आमी. देवादीन अब्राहम पीटर आनी विल्सन आनी ॲलन फेर्नांडीस कुवेट. फेर्नांडीस आनी पिरेरा कुटुंबांत जाल्ल्याचो उडास कान कुवेट तावन एकल्यान म्हाका सांगलेलें आसा. तशेंच कुटुंबांत जाल्ल्या सर्व उडास करून आज मागणे जाता. स्टीवन सेरावो हे आमच्या भाव भयणी सगळे आमच्या कुटुंबांत जाल्ल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय तांकां आमी आज मागता आसतना आयच्या दिसा हांगासर ब्रदर प्रकाश एका दिसाचे रेतीर चलोन वर घेतलो. ह्या रेतीरेंत भाग घेवच्या सर आमच्या भाव भयणीच्या तेसो पासत आज आमी मागया. सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या समोर दवरून सस्नसो विशय तांकां आमी मागून सांगता. म्हणया सस्नसो विशय ती तांकां ही सोम्या निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेस भावात त्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानात विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आमी आतां स्वीकार करया.
येता सोम्या मंदिरान गावनो विंगिता अर्गां देवून तुका आमी हर्षिता येता सोम्या मंदिरान गावनो विंगिता अर्गां देवून तुका आमी हर्षिता तू आमचो आधार सर्वांचो तुझे लागी येता तू आमचो आसरो तू आमचो उजवाड काळोख धांवडावचो विघ्न आनवारांनी आमकां सांबाळचो येता सोम्या मंदिरान गावनो विंगिता अर्गां दिवून तुका आमी हर्षिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावानो भयणीनो या जुबलेच्या वर्साचो पयलो म्हयनो अखेर करून दुसऱ्या म्हयन्याक आमी आज पांय तेंकता आसतना आयचो शेनवाराचो दीस आमी मोरये मायेक विशेश रितीन मान करता. मोरी आमची मोगाळ माई आमच्या जिन्ये पयनार आमचे सांगाता सदांच आसा. आमच्या बसोदू निरंतर ती विनंती करता आमी हर एकल्यानी तिच्या पुता जेजू थंय एक जावं रावचे म्हूण ती आशेता. तेची ससाय आमकां हर एकल्यांक जायचे. प्रत्येक जावन आमच्या भवार्थांत आमी अस्क जाल्ल्या वेळार जर मोरये मायेच्या ससाय खाला आमी रावता तर आमी केदींच निराश जायना म्हणून भगवंत बर्नार्ड आमकां सांगता. तर आज या मिसाच्या बलिदाना वेळार मोरये मायेची मजत आमी प्रत्येक जावन आमच्या भवार्थ जिणे पासत मागया. सबारपुटी आमच्या जिवितांत आमी भवार्थांत अस्कत जाल्या. सबारपुटी आमच्या जिवितांत आमी आमचो विश्वास देवा तेर करच्या बदलाक संवसाराच्या संगतीचेर आमचो भवार्थ विश्वास आमी तेर करून चेल्या. ह्या पासत ह्या वेळी बोक्सांनी मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेधा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगेव सदांच अवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेधार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. काकुलदारा देवा आमी बोव सक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या वयसो उडास करतना तिच्या विनवणेन आमच्या सक्तकायेंत आमकां बोळ दी म्हणून आनी आमच्या खोटेपणांतले आमकां सुटय म्हणून तुजे लागीं आमी विश्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. एब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगतीचो तारो
आनी आमकां दिसानंद त्या संगती विशयंत आमकां आसा ती खात्री. बावडता वरवीं आमचे पुर्वज देवाक मानवाले. बावडता वरवीं ते अब्राहमान देवाच्या ताळ्याक पाळो दिलो आनी आपणाक दायजशे मेळचो आसलो त्या गांवाक वचूंक तो भायर सरलो. आपणे खंय वेचे म्हूण ताका कळीत नासलें जाल्यार आपलो स्वंत गांव ताणें सोडलो. बावडता वरवीं बसयल्ल्या गांवांत एक परदेशी कसो एक तंबांत तो जियेलो. देवाची तिस बसवणी घेतली. इजाक आनी जाकोबी अशेंच जियेले. कित्याक देवानच येवजिल्ल्या आनी बुन्यादी फातर घालून बांदून हाडलेल्या शहरांत जियोंक अब्राहम राखो नासलो. बावडता वरवींच साराक गर्भे जावची सकत मेळिल्ली. आवय जावची प्राय तिका उतरली तरी आपणाक बसवणी दिल्लो देव विश्वासी म्हूण तिणें लेखलें. ह्या बावडताक लागून मरूंक लागीं पावल्ल्या एक मनशा तावन मळबा वयल्यान नेकेत्रां परी आनी दर्यावेळेच्या रेवे परी मेजूंक जायना तितली संतत उपजाली. बावडतांतच ही सगळीं मनशां मरण पावलीं. देवान बसयल्लें तें तांकां लाबूंक ना जाल्यार ते सगळे पयसतावन तांणी पळयलें आनी ताका स्वागत दिलो. आपूण संवसारांत परकी आनी वाटसुरी म्हूण तांणी उक्त्यान सांगलें. अशें सांगतेलीं आपलोच म्हणलो एक गांव आपूण सोदून आसा म्हणून स्पश्ट दाखोवंक दितात. आपूण सोडून भायर आयिल्लीं त्या गांवा विशयंत ती चिंता करीत आसलीं जाल्यार थंय फाटीं वचूंक तांकां कसलोपणी संदर्भ मेळटो. पूण ती सकड एक उत्तम गांवाक म्हणजे सर्गींच्या निवासाक आशेतेलीं मनशां. देखूनच देवाक तांचो देव म्हूण आपयतना तो लजाना. कित्याक ताणें तांकां एक शहर तयार करून दवरलां. अब्राहम देवान ताची परिक्षा केल्ल्या वेळार बावडतान आपल्या पुताक भेटोवंक लागलो. बसवण्यो ताका लाबुल्ल्यो जाल्यार आपल्या एकल्याच पुताक बली भेटोवंक तो तयार आसलो. त्याच पुता विशयन देवान म्हणलें, इजाका मुखांतर तुजी संतत हांव स्थापीत करतलो. मेल्ल्यांक जिवंत उठोवची पदवी देवाक आसा म्हूण ताणें लेखलें. देखून मेल्ल्यांतलो जिवंत जाल्ले बरी तो ताका पाटी मेळ्ळो. देवाचें उतारयें. देवाचे व्हड उपकार. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. जशें काळा उपरांत काळांनी ताच्या भाग्यवंत प्रवाद्या मारिफात ताणें बसयल्लें, तशें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एका शातिवंत सडवंदाराक आमचे खातीर पाठयलां. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेश येतल्या सौर शक्त्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हणून दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवरून सदां आपणे केल्ल्या पवित्र सोल्ल्याचो अशें ताणें म्हणलें. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. हेंच तें फर्माण उक्त्यान ताणें सोपोत घालून आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें.
सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मनांतावन आनी फावो करतलो म्हूण आमी बियाविणे ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिणी सरासर. श्लोक. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ताणें दिलो. पुताचेर विश्वास दवरतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे असो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वसुया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं. तेदवां ताणें लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक मछवार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगता हेर मछवे आसले. तितल्यार वडयेक जड वारें उठलें आनी लारां मछवा भितर मारन मछवो उदकांत भरोवन आयलो. तरी जेजू सुंकाणां सरशीं हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडटाव, तूं कांय खबरेर नाय मो? जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावर्थ ना? पूण ते भोवसड भियेले आनी एकामेकां म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना गी. मोगाच्या भावनो भयणीनो, हे सवाल जेजून आपल्या शिसांक इसारलें. वारें वादळांत ते सांपडलेल्या वेळार हेच्या वांजेलांत ते आमी आयकलें. कित्याक जेजून हे सवाल तांकां इसारलें म्हणून आमी एक सवाल इसारूं जाल्यार त्याच वांजेलांत आमकां जाप मेळटा. सुरवेर आमी आयकलें वांजेलांत तें पयन सरोवरांत वेचें तें जेजूनच आरंभ केल्लें म्हूण आमी समजता. आमी पलतडी वसोया म्हणून जेजून सांगलें आपल्या शिसांक आनी तें पयन तांणी आरंभ केलें. आनी जेजू तांचे सांगता पयनार आसलो. शीस हे दोन संगती विसराले. पयन जेजूनच आरंभ केल्लें आनी ताणें पयन आरंभ केलें म्हणटा आसतना ताचो एक शेवट आसा, एक उद्देश खंडीत आसा आनी त्या पयनांत तो आमचे सांगता आसा. ताचें हजारपण खंडीत आसा आनी कितेंच वायट जावंक सोडिना. कित्याक ताका हर एकाचेर अधिकार आसा म्हणली ते सत ते विसराले. त्या देखून ते भियेले. वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार भियान तांणी जेजूक उलो मारलो, आमी बुडता म्हणून. आनी त्या देखून जेजू विचारता हें सवाल, तुमी इतले बिजूड कित्याक? आमच्या जिवितांत सबारपणी मोगाच्या भावपणीनो आमी म्हणटा आमी भावार्थी जावन आसा. देवाचेर आमकां भावार्थ आसा म्हूण सांगता. पूण त्या भावार्थांत आमी अस्कार जाता. कश्टा वेळार
अनवर आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार वाऱ्या वादळाक आमी सांपडलेल्या वेळार आज तें सवाल जेजूय आमकां विचारून आसा गे तुमी इतले बिजूड कित्याक म्हूण जेजू आमकां विचारून आसा गे जेजू आमचे संगता पयना सदांच आसा म्हणलें आमी विसरून गेल्या गे ह्या जेजूनूच आमचे जिणेचे पयनांत येवचे ते वाऱ्या वादळ ते पयन आराम करूंक तो सुखारान म्हूण आमी विसरून गेला गे जे कितें जेजू आमचे संगता आराम करता तें तो पोंताक पवयता ही जायचे आमची पद्यनी हो जायचे आमचो भावार्थ आनी त्या भावार्थांत आमी सदांच थीर रावूंक आज देवाचें उतर आमकां सांगता पयलो वाचपांत आमी आयकलें तेंच सबार थंयसर आमकां भावार्थ सांबाळलेला मनशाचो उल्लेख प्रत्येक जाण अब्राम इजाक जाकोब आनी सकड तांच्या जिवितांत सबार अनवर आयिल्ले कश्ट आयिल्ले पूण भावार्थान ते रावले देवाक ते मानवाले आज आमी तीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया मोरये माये बरी आमी सदांच भावार्थान ते रावून सोम्या संगी दिसपरते सोमकोंक आज ह्या बलिदाना सोम्याचो आदार आमी जोडून घेवया. गीत नंबर C14 500 भेटैता बापा उंडोवाइन तुका दयेन तुंगे कानिक आमची तुका ती मान बोंदी उंडोवाइन हाडू तुझे मुखार येता जेजू क्रिस्ताच्या मासारता बदल म्हणून मागता. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोबे आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या जातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्याच पुताच्या वयसो भक्तीन उडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हणून आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो तुमचे सगळे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कांय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो मग येवन तूं नित्यांवकारी मुरयेक आज आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकणता तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकुआरपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या क्लास पुताची त्या वय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गींच्यो सगळ्यो दळबार तुजी थोर महिमा वाकणटात. तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पोचून सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन खस्त मोरान सोसूंक वेच्या पडी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेसपुरी जेवण जातस ताणें खालस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. Pavarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सोरेस्पुरा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव क्वार मरये देवाचे माये सांगती, भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक विश्वासान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडो दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली आनी वरांतली, खंत बेजारांतली, पिडेशिडेंतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्याक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटय. कित्यार जोडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर कुटुंब जावन जमलेले आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमा समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटा सांबाळ, जोजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पाठोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
Semia Jesu Krista तुझी कूडन रगत आमी सेवता आमचे ते जरती आनी केस्ताडी नसाव पण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मतीक भलायकेन वकासाव. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो तो देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटार रावचे आमी सुभागी. सम्या त्यो म्हणजे दिवचे म्हाका फोवना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D7 D67. जेजू तू ये काळजा तू ये बिरार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये. सर बलिस्तान म्हजे खातीर केली महाकर्तृत्वा पवित्र अर्चिताचे व्हड नांव. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या वयस उडास कडून ह्या पवित्र जेवणात आज आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सडवंदरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. अंकवार मोरयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचे जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचे मोगाचे जिवीत जावं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वंदिता वर्णिता ये देव माये भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावून करसिता दिन वाजता हांव कुवारी मोरये आज तुका भक्तेन उर्बेन नामान करून माय तूं देवाची माय तशेंच आमची आयक माये दयेन मागणी आमची जिणयेच्या पयनार कश्टान वारां दे माये आमकां तुजी मजत. वंदिता वर्णिता ये देव माये भुरगीं सर तुजी आमी गितां गावून हरसिता दिन वाजता हांव कुवारी मोरये आज तुका भक्तेन उर्बेन नामान करून मोगाळ पुता सोवे हांव कुवार मोरी आशिर्वादी आमकां. बेगीन कुर्साचे कृपेन निर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.